आम्ही फक्त ट्रान्सपोर्टाक सांगू शकता की आमचे जे डिमांड आहा ते मातशे कन्वे कर कंपनीक. आता कंपनी आणि ट्रान्सपोर्टा मध्ये कितें टॉक्स जाता ते आमकां कळना, आमकां कांय न्यूज मेळना. सो वी आर डिमांडींग कितें की तुमी बाबा सांगा आमचे ते 300 जे आहा ते वेव करा आणि देन वील स्टार्ट द व्हेकल्स. कितके त्रास जाता बिकॉज ओवरऑल पळोवपाक नो गेल्यार वी नीड टू आमचे ते रोलिंग आसता पयशे जे आसता वी ऑल पुटींग फॉर दीस हेच सगळे एक्सपेन्सिस वयता. मागीर आमचे ब्रेकडावन जाता तेन्ना आमकां खूब त्रास जाता. तेका लागून आमी मातशी डिमांड फॉरवर्ड करता आमी आमचे तांकां सांगूंक सोदता. एक्चुली आयज 1.5 म्हयनो जालो टोल चालू जावन. हो जो टोल आसा तो आमचेर एक व्हडलो बर्डन जाल्लो आहा. कित्याक एवरी ट्रीप आमची गाडी एक्चुली चलता जुवारीक आनी कळशाक जेन्ना आमी ट्रान्सपोर्टराक विचारलें जाल्यार ट्रान्सपोर्टरान ते कोल कंपनीक उलोवन तेणें ते डिमांड आमचे फूल केला की टोल कंपनी वील पे. पूण आजुनी हे ट्रान्सपोर्टर आहा हेंच्यांनी आमकां हे म्हणटा कुछ ना कुछ होयेगा पूण कांयच जावपाचे चान्स ना. जाल्यार आमी कितें आमी डायरेक्ट कंपनी कडेन उलोवंक शकना. आमी गाडयोवाले आमकां जशें हे ऑर्डर दिता ट्रान्सपोर्टर आमी वचून माल व्हरून पावयता. जाल्यार आमी ट्रान्सपोर्टराक सांगलां की आमकां हे 300 खूब व्हडलें पडटा. जाल्यार हे ट्रान्सपोर्टरान बेर करपाचें ऑर कंपनीन बेर करपाचें. जाल्यार ताका खातीर आमी हिंगा येयल्ले आनी आयज आमी ट्रान्सपोर्टरांक आपयलो. आमचे आतां एक कमीत कमी एक 70-80 हजार रुपया म्हाजे जाल्या पॉकेटांतल्यान गेले. कित्याक एक 1.5 म्हयनो जालो आतां एक फर्स्ट शिपमेंट अजून काबार जावना. जाल्यार आनी हांकां टोलाक पयशे दिवपा आमचे कडेन पयशे ना. जाल्यार त्या हिशोबान आमी ट्रान्सपोर्टराक सांगलां आनी ट्रान्सपोर्टरान अजून कांय हें करूना करेगा म्हणटा कुछ ना कुछ पूण जावपाचें कांय ना दिसना. जाल्यार आमी तांकां डिमांड केला की आमकां ब्लॅक एंड व्हायट कितें आहा तें तुमी सांगा आमी गाडी चालू करता. आनी हें जायना जाल्यार आमचे कडेन पयशे दिवपा जावपाना म्हणून आमी कितके डिफरन्स आसा अमावंट जाता 300 रुपीज पर ट्रीप. आमी जर दिसाक 3 ट्रिपी मारता जाल्यार 900 रुपया जाले आनी 27,000 रुपया म्हयन्याक काडचे पडटा. तितले व्हडले आमचे कडेन अमावंट रोल करपाक आमचे कडेन पयशे ना. कितें अपील आहा बिकॉज हो ब्रीज बांदल्या उपरांत तुमकां कितें दिसलेलें? ब्रीज बांदतकीर आमकां दिसलेलें की जसो आमचो गडकरी साहेब जे येयल्ले तेंच्यांनी जे उलयल्ले त्या हिशोबान आमी बरे हॅप्पी आसले की बरो जालो आमकां वचपाक की तो घाट सोडून हिंगाच्यान वयर चडपाक मातशें बरें जातलें आनी गाडी आमचे चडशे ब्रेकडावन जावपाना. आमी व्हेरी हॅप्पी आसले. पूण हे 300 रुपया लावन हेंच्यांनी आमकां ते हॅप्पीनेस सगळी काबार करून उडयली आनी आमी आतां रडपाक लागला. आनी एज पर लोकल आमी विदीन 20 किलोमिटर्स नॅशनल रूल आसा की टोल लागना. आनी टोल कसो आसता टोल एक हिंगा टोल लागला जाल्यार ती दुसऱ्या गांवांत वचपा जाय. हिंगा गांव बी कांय ना हो डेड एंड. हिंगा भितर वचपाचें आनी भरून येवपाचें. जाल्यार भितर वचून भरून येवपाक 300 रुपया जर घेता जाल्यार हें एक व्हडलो बर्डन आहा आमचेर. ताका लागून आमी एक अपील घेवन येयल्ले हांगासर. कोणाक अपील करूंक सोदता कितें अपील? आमी फक्त ट्रान्सपोर्टराक अपील करूंक शकता. आमी तेजे वयर वचना. पूण आमी एक मॅसेज सीएमाक दिवपाक सोदता की हो जो इश्यू आहा टोलाचो सीएमान मातसो भितर भर घेवपाचें आनी आमचो हो प्रॉब्लेम सॉल्व करपाचो. वर्सां जालीं हांगा बेटीन काम करता. आमची गाडी आसा ट्रक आसा बाटा टोल लावून आमकां खूब त्रास जाल्ले आसा आनी आमकां हे टोलाचो त्रास काडून घेवचो असो सीएमा कडेन आमची मागणी आसा. आनी आमकां सगळ्यांक हे टोलांतल्यान मुक्त करून आमकां 4 पयशे जोडपाची आशा आसा ती करून दिवची अशी आमकां सगळ्यां कडेन विनंती आसा. सगळ्या आमच्या ट्रक ओनरा कडून सीएमाक विनंती आसा की आमचे सगळें पूर्ण करून घेवचें. येयलो म्हणल्यार व्हडलें तो हाल्लो हिरू तुजी सायज पळोवन